नमस्कार। हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। सोडवार आनी आयतार राती मदें तेग जाण जानवरांच्या वोयसान कांदोळे शेकाच्या भायर बरेच बुडयले, पूण अस्तुरी वोयज आसली तिका वांकडे उलयताले ताका लागून झगडीं जाली अशें वोयजांनी सांगलें। तेगूय वोयज सोरोप पियेलेली, ताचेच भितर झगडटाली आनी व्हडल्यान ओकमानाची उतरां उलयताली अशें शेकाचो दोनी अस्तुरी आसली तिणें सांगलें। हे परिस्थितीन ताका हॉस्पिटलांत वचूंक मोजत कोत्ताली तिवूय तांणी घेवंक ना आनी सुरवातेक पुलिसां सांगाता ती पुलीस स्टेशनारूय वचूंक ना म्हूण तिणें फुडें सांगलें। While the three vets, Parvati Joshi, Rahul Chaudhary and Narendra Singh Fenin from Panjim alleged that they got assaulted outside a Kandoli shack by about 8 people. The shack owner, who is a woman, said she had only one employee in the shack and there were laborers doing construction work at the shack. तो वहाँ तक हम जाने वाले थे, इतने में बीच में 7-8 लोग आए, शायद उससे ज़्यादा ही होंगे, देख नहीं पाए। तो उन्होंने आके पीछे से बैम्बू या उनके पास और भी बैम्बू जैसा कुछ स्टिक थी उनके पास, उन्होंने उससे काफ़ी मोटा साइज़ में था वो, कम से कम इतना तो हुआ। उन्होंने आके जस्ट मेरे को सबसे पहले हिट किया पीछे से, तो हिट करने के बाद मैं ग्राउंड पे गिर गया, ब्लैकआउट पूरा, मेरे को कुछ याद नहीं है 2-4 मिनट। तो उसके बाद में और उसके बाद में जब वो लोग उसके बाद भी मेरे को मार रहे थे, उसके बाद डॉक्टर, उसके बाद में हमारे साथ जो मेरे साथ दूसरे फ्रेंड हैं डॉक्टर, वो मेरे को बचाने के लिए आए। तो उसके बाद भी उन्होंने उनको भी सर पे उसी बैम्बू से मारा उन्होंने, बाकी 7-8 लोग थे। और दूसरा हमारी जो फ्रेंड थी, जो दूसरी डॉक्टर थी गर्ल, वो भी थी हमारे साथ में। तो वो भी जब आई तो उसको भी असोल्ट किया गया, उसको बाल पकड़ के खींचा गया, उसको जगह जगह से टच किया गया बहुत बुरी तरीके से, गलत तरीके से, और मारा, उसको भी थप्पड़ मारा। वो एक डॉग भी लेके आए थे अपने साथ में, पिटबुल डॉग लेके आए थे वो अपने साथ में, ग्रे या ब्राउन कलर का डॉग था। उन्होंने ये भी ट्राई किया कि वो डॉग हमें काटे। तो जब हम वहाँ से निकल रहे थे तो उन्होंने इस पे अटैक किया। देन फिर मैंने उसको देखा कि वो नीचे पड़ा हुआ था। देन वन ऑफ द पर्सन दे ट्राई टू ग्रैब मी फ्रॉम बिहाइंड, और वो मुझे पीछे लेके जा रहे थे। एंड देन अगेन फिर मैं उनको धक्का मार के आगे आई और वो उसको मार रहे थे, तो मैंने उसको धक्का मारा। एंड देन सडनली उन्होंने मेरे पीछे से बाल पकड़े, वन ऑफ द पर्सन उन्होंने बाल पकड़े और दूसरे ने थप्पड़ मारना शुरू किया मुझे। और फिर वहाँ से मैं निकली, तब फिर एक लड़की आई थी, देन शी स्टार्टेड हिटिंग मी ऑल्सो। तो फिर ये हुआ। उसके बाद जब तक हम ब्लीड करते रहे तब तक वो मारते रहे, जब सब ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो गया था उसके बाद उन्होंने हमको छोड़ा, दे वेंट बैक। फिर हमने हमारे फ़ोन सर्च किए कहाँ है, फ़ोन किया, पुलिस को फ़ोन किया, हम जिसको जानते थे हमें उनको फ़ोन किया। पुलिस भी हमें वहीं पे ही छोड़ के चली गई, बिकॉज 10 पीपल वर देयर ऑलरेडी। उनमें से सिर्फ 3 लोगों को उठा के गई है, हम वहीं पर ही है। वो लोग हमें फिर वापस भी अटैक कर सकते थे। हांगा पयले थंय आसली ती एक कपल आसली, ना पयली ती कपलूच आसली। ती थंय बिचार बसून थंयसर पियाताली सामकी बिचार। एक्चुअली बिचार पिवपाक इतले रातचे अलाउडूय ना, आनी तुमकांय खबर आहा गव्हर्मेंट अलावूय करना बिचार अशें पिवपाक। बियोज हाडून ती फूल तेंच्या हितून टायट आसली आनी ती एकामेका तेंची झगडी बिगडी जाली, तेंची एकामेकाक ते मारपाक बिरपाक लागलेले। सो तेन्ना मागीर हांवें म्हणलें सोडून दी, हांव म्हाजें रेस्ट करपाक हांव घरा गेलें, घरा वचून रेस्ट केलें हांवें, म्हाज्या रुमान वचून रेस्ट केलो। सो हांव परत येयलें आनी परत येयलें मागीर ताणें म्हाका कॉल केलो म्हाज्या स्टाफान, तेन्ना हांव परत येयलें ते पयलें जाल्यार ती थंयसर बोवाळ घालताली, बुरश्यो गाळयो घालताली। मागीर हांगासरचो म्हाजे कडेन व्हिडिओ आहा तेंचो, ते व्हिडिओन ते दाखयला, ते बुरश्यो सामक्यो बुरश्यो गाळयो घालता। आनी ताणें म्हटलं 15 जाणां आसलेलीं जाल्यार ते हांगा बसून कित्याक ते हांगासर बसलेले न्हू। तेच्या सायडीक ते 2 चेडे, ते म्हणटा 15 जाणां मारपाक येयलीं आपल्याक, हे सगळे ते म्हणटा, जाल्यार ते कित्याक हे केल्ले। ते कमेंट्स बी तशें कांय ना, ती ऑलरेडी पयलींच येयली, 11 येवनूच ती बसलेली आनी तेंचीच कितें झगडी जाल्ली म्हणून ती, आनी मागीर ती आमच्या स्टाफा कडेन सोरो मागतली। आमचें शेक काय स्टार्ट ना, तो आमी खंयच्यान तेंकां सोरो दितले। आमी म्हटलें तेका, तेंच्या स्टाफान, तो स्टाफ आहलो पळय, ताणें सांगलें आमी बाबा तुका सोरो दिना, आमचे कडेन सोरोच ना। ते इतले म्हाका खबर ना, कित्याक हांव ऑलरेडी रेस्ट करून, ते आपले आपले काम करता, ते आमचे एकूच स्टाफ तो आनी बाकीचे सगळे लेबर्स। ते लेबर्स आतां हांव कितें सांगूं शकता। रूख रे बाबा,
ये भी दिखाना है ना उनको क्या कर रही है। ठीक है, पागल हो गई है। बहुत टाइट है, खुद झगड़ रहे हैं और हम दूसरों पे डाल। आपस में मारामारी की है। Meanwhile, Chief Minister Pramod Sawant, when asked to comment, said assaults do happen. The accused Jitendra Singh of Uttarakhand and Arun Kumar Vishwakarma from Allahabad were arrested. डॉक्टराचेर असॉल्ट जालो. सर डॉक्टराचेर काल 3 जाणांचेर भितर उडयले भितर उडयले. सर मात हांवें गोंयान अनसेफ काय फील जाता न्हू तेंकां. चल. उपसेट जातात ते वाटावंक पोरचीन बासिनी बोवंक जाय म्हूण मुखेलमंत्र्यान लोकांक सांगलेलें. मुखेलमंत्र्यान जें सांगलां तें सारकें आसा म्हूण गोवा कॅनाचो वांगडी रोलंड मार्टिसान सोमारा दीस सांगलें. पूण त्या आदीं पोरचे खातीर फावो तितल्यो बासी आसूंक जाय हेंवूय सांगूंक तो फाटीं रावंक ना. गोंयच्या गांवांनी आनी कांची कोनशांनी जो लोक रावता ताचे खातीर फावो तितल्यो बासी कित्याक नात म्हूण ताणें येरादारी खात्याक प्रस्न केलो. प्रत्येक एक्झिबिशन आमकां रोड सेफ्टी बद्दलचे रुल्स हे शिकयता आनी तांच्यांनी आपल्या इनोवेटीव तकलेंतल्यान की रोड सेफ्टी कशी करपाक जाता. हांवें ऑलरेडी आमच्या ट्राफीक डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन्स दिला की तुमी सुद्दां तांच्या कडल्यान शिकपाची गरज आसा. कारण इनोवेटीव भुरग्यांच्या तकलेंतल्यान ते इनोवेटीव जे आहा पळय न्ही हें येवपाक शकता. म्हणून तांच्यांनी जें एक्झिबिशन केल्या तें जर आमी पळयत आमी जर सिग्नलाचो यूज वेवस्थीत रित्या जर करपाक शकले, ट्राफीक रुल्स जर आमी फॉलो करपाक शकले, म्हाका दिसता गोंय सारकिल्या ट्युरिस्टीक स्टेटींतल्यान आमी एक्सिडंट हे बरेच कमी करपाक शकतले. माविनान रेंट अ कार, रेंट अ बायक ह्या सगळ्या विशयाचेर उलयले. गोंयांत येवपी मनीस हो आपल्याक कदाचित जे परवडना म्हणून रेंट अ बायक आनी रेंट अ कार जी आहा पळय न्ही ही घेवन भोंवता. बट तेंची रोड सेफ्टी हाज्या खातीर आमी पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आनी बाकीच्यो ट्रान्सपोर्ट सिस्टम ह्यो इम्प्रूव करपाक लागल्या. फाटल्या 4-5 वर्सां वेगवेगळे रिफॉर्म्स आमी हाडपाक लागल्या. आमकां लोकांची सेफ्टी ही खूब म्हत्वाची आसा. AI enabled so that we can have real time data of all traffic in a common room, whether it is north or south. We are still evaluating. That's why things don't happen suddenly. We are doing that much of planning. With that the real safety will come. And my plea even today, whether it is public transport, whether it is taxis, whether it is buses, everybody should come on a digital platform, whatever the platform. I am not saying go to X or go to Y. It is high time, otherwise we will have more and more accidents happening. We will not have control whatsoever. And you cannot only blame the system. When we are trying to change the system, they should not resist it. Goa cannot be isolated, because everywhere it is the question of the whole world going digital. It is with the imprint to help the common man. सामान्य लोकां सुद्दां हेजेर असर पडटा. एक्सिडंट सगळ्या जाता, ताका लागून डिजिटायजेशन, टॅक्सी आसून दी, बस आसून दी, बाकी पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आसून दी, हे आमचे कडेन डेटाय मेळटले. आनी मागीर पॉयंट टू पॉयंट खूंय ट्रॅव्हलिंग चड आसता, वॉट टायप ऑफ टुरिस्ट कमी, दॅट इन्फॉर्मेशन ऑटोमॅटिकली वील गेट. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट हें गरजेचें आहा. आमी केन्नाच्यान हो इशू घेतलेलो, हातीन घेतलेलो आसा. आनी आमी एक फॉर्म्युला पासून घातलेलो आसा की कम्फर्टेबल, एफोर्डेबल, सेफ आनी एफिशियंट, म्हणजे केस फॉर्म्युला हे आमी केन्नाच्यान प्रमोट केल्या की पब्लीक ट्रान्सपोर्टाक बसी आसपाक जाय आनी बस स्टँड आसपाक जाय. हे म्हत्वाचो इशू. आतां कोविडाच्या टायमार कितें जालें, खुबशे प्रायवेट बसी जे आपले धंदो मॅनेज करूंक शकले ना पूण तेंच्यांनी बंद केले. आनी खुबशे कदंबाच्यो बस्यो 15 वर्सां जावन गेले म्हणून ते गाडयो आतां रोडार ना. सो म्हाका दिसता जो चीफ मिनिस्टरान स्टेटमेंट केला तो स्टेटमेंट करेक्ट आसा. पूण तेज्या बरोबर म्हाका दिसता कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनान आपलें काम फुडें व्हरपाक जाय. डायरेक्टरेट ऑफ ट्रान्सपोर्टान आपलें काम फुडें व्हरपाक जाय. म्हणजे कितें, तेंच्यांनी बसीच्या रुटाचेर रिव्यू करपाक जाय. आनी ज्यो रुटाचेर बस्यो ना
त्यो बसी परमीट परत दिवपा जाय. कोणाक जर परमीट ते ऑपरेट करपाचें ना जाल्यार तेंच्यांनी सरेंडर करचें आनी दुसऱ्यान दिवचें. पूण म्हाका दिसता पब्लीक ट्रान्सपोर्ट इज अ सोल्युशन फॉर गोवा. कित्याक आयज तुमी पळयत जाल्यार ऑलरेडी 15-16 लाख लोक आसा आनी 15 लाख गाडयो जाले आनी त्या भायर ट्युरिस्ट येता. जेन्ना ट्युरिस्ट येता 30-35 लाख ट्युरिस्टाच्यो गाडयो गोंयांत येता. सो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. पण तेज्या बरोबर फॉर एग्जाम्पल बस स्टॉप घालपाक जाय, बस पे घालपाक जाय, बसीचे रूट डिक्लेअर करपाक जाय, बस नंबर घालपाक जाय. आज आमी पळयतात की बसीक फक्त नंबर प्लेट आसा पूण रूट खबर ना. लोकांक आमी सांगताले जे बाबा हो बस वच, हे बस ते बस घे म्हणून, ते ट्युरिस्टाक कांय कळना. सो हो जो स्टेटमेंट जो चीफ मिनिस्टरान केला म्हाका दिसता बरें पडटलें. कित्याक खूब डिस्कशन जातलें पंचायत आनी म्युनिसिपालिटीक. म्हाका दिसता थ्रू रोड सेफ्टी कमिटी डिपार्टमेंट ऑफ ट्रान्सपोर्टाक बरोवपाक जाय की बाबा आमच्यो गांवांत बसी बंद पडलेले आसा. आमच्या गांवांत जे 15 मिनिट अर्दे वरान बसी आसले ते आतां एका वरान पासून पावना. उपसक जातात ते वाटावूंक पोरचेन बासींनी भोवंक जाय म्हूण मुखेलमंत्र्यान लोकांक सांगलेलें. मुखेलमंत्र्यान जे सांगलां तें सारकें आसा म्हूण गोवा कॅनाचो वांगडी रोलन मार्टिन्सान सोमारा दीस सांगलें. पूण ते आदीं पोरचे खातीर फावो तितल्यो बासी आसूंक जाय हेंवूय सांगूंक तो फाटीं रावंक ना. मुखेलमंत्र्यान पोरचेक बासींनी भोंव म्हूण सांगलां. म्हणटच गोंयांत लोकांक भोवंक प्रभावीक बासी आसात. हेराल्ड टीव्हीन हो प्रो साबाद साडांक विचारलो. तांणी उक्तायलेलीं मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान मांडटा. Necessary that we have more buses so that convenience for people, all types of people, whether it's children, middle age, senior citizens, disabled, have the access to commute from their residence to wherever they have to go in Goa. It should be a frequent transport, so there is no congestion in the buses. There's a place for everyone to travel comfortably, and more important is the safety. Be it the passengers, be it the bus owners, the driver, the conductor, and more than that is that everyone should be peaceful. We want peace in Goa and communal harmony. So we travel peacefully, we reach our destination, we do our services, we get the services, and it should be peaceful. Implementing more buses, so eco-friendly, meaning for passengers to get in and get off comfortably. It should be eco-friendly to all ages. More buses implementing will be better, so we won't have congestion everywhere, and it will be necessary for everyone to. There is a lot of public transport, no doubt. Many people do take public transport because it is convenient and they don't have to worry about parking, especially in urban areas. The problem with public transport that I see personally is that many of, whether it is private or the public buses, they stop anywhere because they need passengers. Now the problem is when they stop abruptly like this, the vehicles behind them sometimes are not aware of what they're doing. This can cause accidents. So there is some learning about public transport or buses. There is some learning about educating them where to stop. They need to know how to stop safely. When they stop safely, the other vehicles around them can also brake in time. Otherwise, there is a case where people will be affected. Accidents can occur. Ata samajhto, if you are going to any rural area, buses are not there, and buses sagle thamonar. So what they do is people use their own vehicles. Own vehicles म्हणजे कितें rural areas and कितें आसता स्कूटरी ना जाल्यार two wheelers ते use करतात. And in the villages, if you are going to use a two-wheeler, they helmets use korinan. So it is not safe. People need to be educated, and it's not just the people who are driving or riding. Even pedestrians need to be educated. Public transport, there needs to be a survey done of what is happening. Many people have permits to actually to run the buses, but that is not happening. Especially if you go to the villages, people are suffering. Everyone is buying a bike now to get over that issue of not having public transport. I think on the 12th, Chief Minister himself made a statement that everyone should use public transport. I would go so far as to say to the Chief Minister that they should actually see what is happening at the ground. It's very easy to say
use the public transport, but there has to be public transport for us to use. If there is no public transport, how are people going to use it? You know, whether it's they go for mini buses or whatever, but safe, affordable public transport system needs to be put in place. कोंगोटी रस्त्याचेर एके बोर्डेकार वस्तूरीक मॉलेस्ट केली म्हणटात त्या संबंधान कोंगोटचे पुलिसेन 2 गुन्यांवकारांक सांपडायले. सांपडायलेल्यांची नांवां प्रेम कुमार पांडे जयपूरचो आनी कृष्णा बावदेव सिंग आग्राचो. The Kalangut police on Sunday arrested 2 persons on the charge of molesting a female tourist in Kalangut Road in daylight. According to Kalangut police, the names of the accused as Prem Kumar Pandey, aged 30, and Krishna Bhadev Singh, aged 24, both natives of Uttar Pradesh and presently residing at Candolim. Based on a complaint of molestation, an FIR was lodged and a case under sections 74, 75, 78, 79 and 115, read with 3, 5, BNS 2023 has been registered against them at Kalangut PS. The police stated that probe is underway and more arrests are likely in this connection. मोचीच्या लोकां खातीर उक्ती आसलेली कीन बाग जंय आदीं खूब लोक आनी भोंवडेकार वेतालो ती बाग फाटले 6 म्हयने बंद केल्या. ही बाग स्वदेश दर्शन योजनांतल्यान कोट्यांनी रुपया खर्चून आदलो मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान केलेली. ही बाग सद्याक सारकी करून आनी जाग्यार घालूंक बंद केल्या अशें आदलो सरपंच आनी सद्याचो पंच मुकेश गाडीकारान सांगलें. तरी आसतना अजून मेरेन ह्या जाग्यार काम सुरू करिनासतना ताची बेपरवा केलेली दिसता. इतल्या म्हणसर जो जागो पार्किंगाचो केंद्र करूंक थारायलेलो तो जागो पारयाचो जागो जाला देखून थंयची बेपरवा केलेली आनीकूय उक्तीपोडी दिसून येता. हे खिणपाक प्राचार्य आमचे लक्ष्मीकांत पार्सेकर एक्स CM हांच्यांनी ब्युटिफिकेशन करपाक घेतलेले 2017-2016 आनी बरी गोश्ट आसली की हांगासर एक ल्हानसो मोर्जी गांव आमचो ब्युटिफिकेशन करता आनी ताका भुरग्यां खातीर भितर चिल्ड्रन पार्क आनी कमर्शियल एरिया आसली जेणे करून काही कारणाक आसून हो लास्ट 6 म्हयने पार्क बंद आसा. हांव सरकारा कडेन मागतां की हेंच्यांनी टुरिजम डिपार्टमेंट आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर रोहन खंवटे यांच्यानी हेचेर लक्ष घालून तशेंच आमच्या ह्या भागाचे आमदार जितभाई आरोलकर यांच्यानी लक्ष घालचें आनी हो खीण पार्क बेगींतल्या बेगीन सुरू करचो. तेंच्यांनी जेन्ना एक तेंचो बाकिया कन्स्ट्रक्शनाक हें चलोवपाक दिला पूण तेणें एक बोर्ड मारलेलो की दीस पार्क इज टेम्पररी ऑन हें म्हणून रिन्युवेशन म्हणून पूण लास्ट 6 म्हयने जाले तेचें म्हाका दिसना कांयच रिन्युवेशन जाल्लें कशें आनी खुबशीं आमची गांवांतली भुरगीं जीं हांगासर येवन खेळटालीं ऑलमोस्ट हो ट्युरिस्टीक गांव आसल्या कारणान फॉरन भुरगीं म्हणजे फॉरन नॅशनल आमची भुरगीं जी ट्युरिस्ट येतात ती हांगासर येवन खेळटालीं आनी बऱ्यापैकी हेचो यूज जातालो. पूण लास्ट 6 म्हयने हांगासर हो पार्क बंद दवरलेलो आसा. म्हाका खबर ना, हांव कॉन्स्टंटली तेंचे कडेन कॉन्टॅक्टान आसा. तो म्हणटा तेजें कितें मेंटेनन्स आहा पूण लास्ट 6 म्हयने पावस गेले तरी आजून पर्यंत हो पार्क ओपन केलो ना आनी आतां दिवाळेची सुटी येयल्या कारणान भुरगीं घरा आसता जेणे करून तांकां खंय तरी टायम स्पेंड करचो पेरंट्सांक आपल्या भुरग्या बरोबर टायम स्पेंड करचो जाल्यार ती हांगासर येवन ती यूज करूं शकता. पूण हेच्या खातीर हांव एकूच मागता बाकिया कन्स्ट्रक्शन तशेंच आमचे ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर आनी टुरिजम डिपार्टमेंट आनी ऑनरेबल MLA की हेंच्यांनी हेचेर लक्ष घालचें आनी बेगींतल्या बेगीन हो पार्क आमच्या भुरग्यां खातीर सुरू करचो जेणे करून आमच्या भुरग्यांक आनी मोरजेंतले भुरगीं हांगासर येवन खेळटलीं. हे पार्क बेगीनचे बेगीन ओपन करूंक जाय आनी मागीर भुरग्यांक खेळपाक मेळूंक जाय. सोमारा दीस ऑक्टोबराचे 14वेर कोलवाचे मेसेज सायबिणीचे इगोचेन मिनी जेजूचे फामा समोर उमली. फामाची सुरवात सकाळी 5:30 वरांचेर मिसा उदेशी जाली आनी त्या उपरांत कोलवाचे फिगोजीचो विगा सिंप्लिसियानो फेर्नांदिसाच्या फुडारपणाखाल पुरसांव जाले. ह्या नांवस्त्या फामान भाग घेवंक आनी समोर उमूंक ओजारांनी बाळती आजीत जाली.
Historically, the statue of Menino Jesus was discovered by a Jesuit priest named Father Benito Ferreira S.J. off the coast of Mozambique. He brought the statue to the Church of Our Lady of Mercies in Colva, where he was stationed. The idol was placed on the church's altar, quickly becoming a focal point of devotion and veneration. However, the celebration of Menino Jesus was interrupted when the Jesuit order was transferred to the Rashol Seminary, taking the idol with them. The villagers, deeply attached to this deity, fervently requested the return of the idol, but their pleas were unfortunately rejected. Disheartened, the villagers returned home only to discover that the ring on Menino Jesus' finger had miraculously reappeared in the altar niche of the church. In a joyful response, they crafted a new statue, placed the ring on its finger, and resumed their veneration. बोवाटान वाडटा बोवाटान मिनी जेजूला मागता तितले मेळटा देखून हो जर आनी लोक आयज दर्शन घेवंक येतले हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव वेगळो जातलो नासतना ताचें दर्शन घेवन देण्यानी बरोवन दादूस जावन वेतले आमी तुमकां सगळ्यांक हॅपी फामा म्हणटा. आयतारा दीस पणजे इमाकुलात सायबिणीचे इगोजेशी आनी मडगांव कुर्पेवंत सायबिणीचे इगोजेशी सायबिणीचे पुरसांव काडले. सायबिणीचे फेस्त मोठी बोक्तीन आनी बाळतान समोरमले. ओतुंबराचे 13वेर 1917 वर्सा सायबीण पुर्तुगालाच्या फातिमाच्या ल्हान गांवांत तेग मेंढरां राखण्यांक दिश्टी पडलेली त्या दिसाचो उगडास करून सायबिणीचो दीस मनयतात. The statue of Our Lady of Fatima was taken out in a procession near the Immaculate Conception Church, Panjim, and Holy Spirit Church, Margao on Sunday. The Feast of Our Lady, also known as Saibin, to the locals of Goa was celebrated with great fervor and devotion. 13th October marks the anniversary of the apparition of Our Lady to 3 shepherd children in the small village of Fatima in Portugal in 1917. बावरत्याक तशेंच बावरत्याक साक्षी दिवंक आमी तुका समर्पिताव आमच्या जाणट्यांक. तूंच तांच्या म्हातारपणाचो आसरो, तांचे असोकतायेचें बळ आनी तांच्या पिडांचें ओकोर. आपले पिरायेचें वचन क्रिस्ती सोशणिकायेन व्हरूंक तांकां आदार दी. अशें देवाच्या मोगान वाडोन ती तरणाट्यांक देख जावंक पावूं आनी एक दीस तुज्या पुताक जायत तेदना आनी जायत तशें आपले सासणीक दायज जोडूंक तांकां फावो कर. आपलो दिसपटो कुरीस व्हरूंक तांकां तुजो आदार दी माये. अशें तुज्या पुताच्या सारक्यान ती वाडत वचूं. आमी तुका समर्पिताव आमच्या काजारी जोड्यांक.
तांच्या जिविता बेसान कितल्यो आनी केत्यो उचोडण्यो उप्रासतात त्यो तुका धाव्यो माये मोगाळे देवाचे सुमृतीचे कायदे तांणी पाळच्याक तांकां तुजो उजवाड आनी घोटाय दी आनी आपली भुरगीं बाळां देवाच्या हातांतली देणी म्हूण मानून घेवन तांकां जाणवायेन आनी कुरपेन वाडोवंक तुजो आदार तांकां दी. आमी तुका समर्पिताव आमच्या पिडेस्त भावां भयणींक तांचे कश्ट आनी आटे बिते तूं वळखताय. क्रिस्ती सोशणीकायेन आनी बोरवश्यान तांणी आपले कश्ट दोग तोडीशे कोर आनी देवाची खुशी जाल्यार भोव मोगाळ माये तांकां इलाज रोखडोच मेळूं आनी बरी भलायकी तांकां परतून फावो जावं. Inacio and Sagun for Herald TV. दिकारपाली स्पोर्ट्स क्लबान घडून हाडलेल्या 13व्या आ लेडी ऑफ फातिमा कप फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान कुंकोडीच्या सांताक्रूज सोसायटी ऑफ पोयतोमाडो पोंगडान टाय ब्रेकरा उदेशी पारोडेच्या फादा आगडेलो यूथ क्लबाचेर 105 गोलांनी जैत सोडले. In the 13th Our Lady of Fatima Soccer Cup, Levon Clement gave an early lead to Father Agnello Vysc Parora in the 5th minute. Viraj Velip equalized for Santa Cruz Society Potomado of a pass from Daulat Desai in the 15th minute. In the ensuing tiebreaker, Viraj Velip, Matthew Fernandez, Bradley Carvalho, Ravish Velip and Ansh Patel scored for Santa Cruz Society Potomado while Melroy Fernandez, Kanchan Kiro, Omkar Gaokar and Regan Costa shoot at the target for Father Agnello Vysc. Inacio for Herald TV. ड्रामापूर स्पोर्ट्स क्लबान घडून हाडलेल्या 45th सेंट जोसेफ फेस्टिवल फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या शॉर्टाच्या खेळान कुडचोडेच्या गार्डियन एंजल स्पोर्ट्स क्लबान नावेली स्पोर्टिंग क्लबा आड 4-1 गोल मारून जैताचे कॉप आपणाच्या नांवार केले. हो खेळ आयतारा दीस ड्रामापूर मैदानात जालो. In the 45th St. Joseph Festival Inter-Village Football Tournament, leading by 3-0 at the breather, for Guardian Angel SC Ryan Menezes scored a brace while Cyril Dias and Ivo Costa scored a goal each. Ronaldo Pereira reduced the margin for Navelim Sporting Club. The winners were awarded 60,000 and a trophy while the runners-up had to be content with a purse of 40,000 plus trophy. The chief guest Giovanni Santimano, former national player and former additional commissioner of customs and central excise, gave away the prizes in presence of Velim M.A. Cruz Silva and other dignitaries. Inacio for Herald TV. आयच्या कोब्रापुत्राक इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.